योकार हा समृता खणगावकर, सुरेखपुळ्याचे हेडलाईन्स. केप्यां येतात 3 फ्लोटिंग जेटी. ONGC फाटल्यान नेटान चल्ला काम. थळाव्या पारंपारीक नुस्तेमार चिंतेत. कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सा खबरच ना खंय. आमदार क्रूज सिल्वान उक्तायले अजाप. पर्वरीच्या खापरेश्वराची विटंबना. दुखावल्यो हिंदूच्यो भावना. गोंय काँग्रेस उपाध्यक्षाची पुलीस स्टेशनात कागाळ. सुके हवामान आसा तशेंच गोंयांत उष्णतायेचो अलर्ट. मंगळारात दमट. उत्तर दक्षिणेत उष्णताय. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. केप्यां 3 फ्लोटिंग जेटी येतात खंय. ONGC फाटल्यान नेटान कामय चल्ला. थळाव्या पारंपारीक नुस्तेमारी करप्यांनी तांचे संकश्ट येतले अशी खंत उक्तायल्या. जाल्यार क्रूज सिल्वा सांगता, ह्या फ्लोटिंग जेटी विशीं आमकां कितेंच खबर नाशिल्ल्याचे कॅप्टन ऑफ पोर्ट सांगता. तशें जाल्यार हो प्रकल्प कोणाचो? चर्चेक ओतो आयला. आज तुम पळयतात की जी फ्लोटिंग जेटी येवपाच्या आसून जो बोवाळ जाल्लो, हो बोवाळ म्हणत उरले, पूण फ्लोटिंग जेटीचे काम जे आसा हे ONGC फाटल्यान काम चालू जाले कडेन आसा. आनी हेचे खातीर जेन्ना आमी MLA विचारले, जो वेळेचे MLA क्रूज सिल्वा आसा, हेका विचारले, त्या टायमार ताणें सांगलें की ती एरी जी आसा ही केपें मतदारसंघात येता आनी केपेंचो आमदार कितें आसा तें सांगता म्हणून. आनी त्याच बरोबर आमी तेंय सांगलें की जेन्ना आपल्याक कळ्ळें तेन्ना त्या टायमार तो कॅप्टन ऑफ पोर्टाक गेलो, पूण कॅप्टन ऑफ पोर्टान ताका सांगलें की आमचे कडेन कसलें प्रोपोजल येयलें ना म्हणून. जर प्रोपोजल येयलें ना जाल्यार ह्या जेटीचें काम चालू कशें जालें, ही जी फ्लोटिंग जेटी करपाची आसा तेजें काम कशें चालू जालें, तेका कोणी परमिशन दिलें, हें सोदपाचें गरज आसा. हांगा खंय तरी मिसगायड करता काय दिसता. हेचे खातीर जेन्ना आमी लोकल फिशरमॅन जे आसात हेंकाय विचारलें, त्या टायमार ते सांगपा लागले की ही जर फ्लोटिंग जेटी जर येयत जाल्यार आमी ट्रेडिशनल फिशरमॅन जे कॅनॉन ह्या बारके पांयवड घेवन जे नुस्तें मारतात हेंचेर उपाश रावपाची वेळ येतली. आतांच आमकां नुस्त्या त्रास जाला तर असली जेटी येतरीक आमकां कितले त्रास जातले हे तेणी आज सांगले कडेन आसा. आनी तेणी मागले कडेन आसा की बेगीच्या बेगीन हेजेर खंय तरी उपाय काडचो आनी ह्यो जेटी आसात ह्यो बंद करचे, ना जाल्यार आमी उपाश पडटा म्हूण सांगले कडेन आसा. आमगे पडे हा ही जेटी आमकां इतल्यांकूय सायकेन डिजास्टर करून सोडटली. कित्याक नुस्तें येता थिंगसून भितर सरता सगळें. थिंगा आहा तोंड हेजेर न्हंयचें. जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आहाय ते फकत थिंग आमगे न्हंयचो हें कोताय चडशे नुस्तें धरताय थिंग. आनी आजकाल म्हाका दिसना हे भाशेन कितको जाता म्हणटाले बंद कोताय पूण ही येयली कितकोन थंयच्या गेल्यार ही जेटी भायर पावली मरे आजून पासून. पूण आमी नको आतां कितें करपा सोदता हो गव्हर्मेंट लोकांक सगळ्यांक मारून सोदिता कोण बरे व्हडले आहाय तांकां साल्वार करून सोदता जाल्यार. म्हणजे ही जेटीचे काम चलता फ्लोटिंग जेटीचे चलता न्हू. भायर पावला मरे ते. आनी थिंग मनीस कितले थिंग लोक कितले हें कोता जाण मरे आमचे ते बेतलांतले भाव थिंग फिशींग कोताय मरे. आनी सगळे माल वयता, माल जातले ते तुमकां सुद्दां थिंग डेफिनेटली तांकां थिंग माल जाले जाल्यार ते आनी भायर सोंपले आनी तेणी येवपा नुस्तें येवपा ना बंद जातलें. म्हणजे तुमकां नुस्तें मेळपा ना. हांगा नुस्तें सारकें टोटल उणें जातलें सारकें. आतां जालें मरे आतां कितें आहा इन्या कॉमर्स जालें तुवें हें सगळें भोंवता हिंगा कांयच मेळना कांय ना. ही पारंपारीक नुस्तेमारी करप्यांनी उक्तायल्ली खंत. पूण आतां आयकात वेळीचो आमदार क्रूज सिल्वाक. तो सांगता ते प्रमाण कॅप्टन ऑफ पोर्टाकय हे विशीं कांयच खबर ना. फ्लोटिंग जेटीचे प्रपोजल आयिल्ले ना वा आमी परमिशनय दिल्लें ना अशें खंय कॅप्टन ऑफ पोर्ट सांगता. आयकात. फ्लोटिंग 3 जेटी येता म्हणून डिक्लेअर जाल्ले आमचे रिवर साला. सो तो न्यूजपेपराचेर येवन आमकां कळ्ळें, नाजाल्यार आमकां इन्फॉर्मेशन आसना तेजें. सो हांव कॅप्टन ऑफ पोर्टा कडेन गेलो ताका इन्फॉर्मेशन घेवपाक ह्यो खंय येता आमकां लोकेशन दाखय म्हूण. आनी तो प्लॅन कितें आहा तो. पूण कॅप्टन ऑफ पोर्ट म्हणटा आपल्याक कांयच खबर ना, आमी खंय प्रपोजल केलो ना त्यो. सो आपल्या कोणें परमिशनूय घेयलो ना. सो आतां हें हिडन कितें चलता तें आमकांय खबर ना. सो कॅप्टन ऑफ पोर्टाक कन्सिडर कोताय काय कोनाय. सो डायरेक्ट सेंट्रल आसून हें सगळें कोताय जाल्यार तेंय खबर ना. सो आमी तें हें मागलां, क्लॅरिफिकेशन मागलां. त्यांनी आमकां तोच प्लॅन मागला. सो आतां आमची एसेंब्ली आहा, सो तेंगाय हांव तें क्वेश्चन घालतलो आनी
आनी तेजी मेळटा तें इन्फॉर्मेशन घेवपाक कलेक्ट करपाक ट्राय करतलो. सर ऑलरेडी फ्लोटींग जेटीची एक कडेन काम चालू आसा जी ONGC फाटल्यान. सो तें हांवें कोण पयर विडियोय चोयला थिंगा कोण व्हडली बोटी येवन थिंगा कितें काम चालू आहा तें काय हिल कटिंगूय कितें केल्लें आहा थिंगा. सो थिंगा वचून तेंय व्हेरीफाय करपाक पडटा. तें केपें पडटा तें केपें कॉन्स्टिट्युन्सी पडटा तें. पूण तें आमकां कोणी विडियो काडून धाडल्या कोण दुयेरासान वचोन थिंगा ते विडियो काडलेले आहाय. सो तेजे आमकां थिंगाय कितें जालें जाल्यार आमकांय इफेक्ट जातलें तें. आमी कितें मागताले आमचे ते बोटकारूय मागताय की थिंगा तें ट्रेनींग वॉल तो नस्तो ओपन करपाक कितलीं वर्स जालीं तें आजून पासून तो NIO रिपोर्टूय तेमी आजून घेतलो ना. जी वस्त जाय त्यो जायना पूण नाकाय त्यो थिंगा ते पयलीं प्रपोजल कंप्लीट करपाक सोदताय. पूण तेय जेटी ऑपोज आसा तुमगेल्या. सो आतां एक्झॅक्टली कितें आसा तें आमकां खबर ना. थिंगा तो फ्लोटींग जेटी आसा कित्याक जेन्ना तो लास्ट इयर एनर्जी वीक चलता तेन्ना बोवाळ जाल्लो थिंग फ्लोटींग जेटी येता म्हणून. पूण थिंगा पयले जायत पाटी आमी ते सागरमाला प्रोजेक्टाचेर तेंची थिंगा जेटी आहा तेन्नाय आमी ओपोज केल्ले थिंगा. सो आतां थिंग काम कितें चलता तें फायंड आउट करपाक पडटलें. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, जवाहर बर्वे आणि ओमकार देशप्रभू. पणजे सांतिनेज चर्ची कुशीक स्मार्ट सिटीच्या नांवान बांदिल्ल्या गटरात सुण्याचो पेटो आडकून उरिल्लो. आपतकालीन दळान ताकतिकेन गटराच्यो लादयो फोडून पेट्याक वाट करून दिली. लोकांच्या बोवाळाक लागून पेटो भियालो, पूण आपतकालीन दळान पेट्याक जीवनदान दिवपाचो पुराय यत्न केलो. लोकांच्या बोवाळाक लागून पेटो भियाल्लो, पूण आपतकालीन दळान पेट्याक जीवनदान दिवपाचो पुराय यत्न केलो. भितरल्यान काडपाक तशें आमी ते फोडून काडटा आनी तो पब्लीक भितर आमी ट्राय करता. कालूय आसलो काय आयजूय हय कालूय ट्रेस जाला तुमकां पळयात. आतां म्हाका ट्रेस जाल्लो आवाज करतालो. खंयच्यान तरी येयला खंयच्यान एक्झॅक्टली आमी नो पूण सद्या तो आमकां हांगासर आयडेंटिफाय जाल्लो आसा. तुमचें काल आनी आयज परते सेकंड अटेम्प्ट तुमचो. काल आमची टीम आयिल्ली म्हणजे भायर सरतलो पळय चिंतलेले. आज तेजे परत आमी फोडपाक स्टार्ट केला. आयज क्लियर करतले. बट सर सेफ्टी वाटेन आमी पळयत जाल्यार तुमी आतां काडटा पळय हे जे आसा न्हू हे परमनंट केलेले आसा. बट हे हितून तुमकां खूब हे करचें पडटा, मेहनत घेवची पडटा हे सुणे काडपाक. फाल्यां कितें जालें व्हडलो तूं सोरो बिरो फिरतलो आनी कशें सुणे आनी पळयता जाल्यार त्या टायमार तुमी कितें केलें. तेजेर एक्चुली स्मार्ट हेजेर करताले थोडे तरी प्लॅन होल तरी सोडूंक जाय आसलो. कितें तरी कोणाक मनशां जावं कितें तरी ड्रेनेजीचें काम करपाक लागून कितें शिरकना कितें तरी आसपाक जाय आसलो. तशें तरी सोल्युशन कितें एक सायडीन तरी भितर सरपाक. सद्या हांगासर तशें कांय आयडेंटिफाय जाल्लें ना आनी आमकां ऑप्शन ना तें फोडून काडचें पडटलें. आनी फुडें भायर काडून फोडून काडचें पडटलें. स्मार्ट सिटीचो तांचो प्लान आसता म्हणजे आमकां कितें आमचे व्हडले ऑपरेटर आसूंक शकता. एक्झॅक्टली आमी नो पळय कितें आहा तें. सो आतां हे दिसून येता अशें कितें जालें जाल्यार प्रॉब्लम येवं शकता. प्रॉब्लेम जाता हे सगळें काडपाक. एक ड्रेनेज तुमची सोडले वाट सोडलेली जाल्यार ते काडून वयर काडून जातालें. एटलीस्ट एक चेंबर टायप केल्लो जातालो. चेंबर कसो नॉर्मली चेंबर गोवा 365 खातीर सुभाशीश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय फुडल्यो खबरो. गोंय काँग्रेस उपाध्यक्ष सुनील कवटणकारान पर्वरी पुलीस स्टेशनाचो अधिकारी, जोड मामलेदार, बार्देस आनी महामार्ग कंत्राटदारा आड देव खापरेश्वर देवूळ मोडून मुर्तीची विटंबना केल्ल्यान हिंदूच्यो धार्मीक भावना दुखावल्यो अशी गुन्यांव फाट्यात कागाळ केल्या. गोंयांत पर्वरीच्या देव खापरेश्वराची मुर्ती काडली. देवाचो वडूय हुमटावन उडयलो. लोकांचे भावने आड ही कृती जाल्ल्याचे काँग्रेसीन सांगले. भाजपा सरकार देवळां मोडून अपघात आडावपाक सोदतात. ते शक्यूच ना. आदी रस्तो वेवस्था आनी हेर गजाली रितीन हाडात. काँग्रेसीन पत्रकार परिशद घेवन तिडक उक्तायल्या. जागेकाराक जर हे सरकार हालयता जाल्यार म्हाका दिसता हे BJPचे सरकार आनी मद मारलेल्यांचे जे राजकारणी आहा तांचो न्याय हो देवाकूच करचो पडटलो. लोकां कडेन जावपाचो ना, शक्य ना. जो सद्या गोंयांत सामको एक गाजलेलो विशय आसा
आनी असो विशय आसा जे विशयान आज म्हाका दिसता गोंयान फक्त एक पर्टिक्युलर धर्माची हिंदूंचीच न्हय पण प्रत्येक गोंयकाराची, प्रत्येक धर्माची, प्रत्येक जातीचे लोकांची, प्रत्येक समाजातल्या लोकांची आज न्हीद उडयल्या. कित्याक असो इन्सिडेंट गोंयान म्हाका दिसता स्वतंत्र जाल्ल्या गोंय असलो इन्सिडेंट गोंयान केन्ना जावंक नासलो. काल जे पर्वरी हायवे एक्सपान्शनाच्या नांवान आनी हायवे एक्सपान्शनाच्या निमतान देव खापरेश्वराचें देवूळ बीजेपीचें हें जें सरकार आसा तांच्यांनी बेकायदेशीर रित्या जें डेमोलिश केलें आनी जी देव खापरेश्वराची मुर्ती तांच्यांनी डेसेक्रेट केली, जी विडंबना मुर्तेची केली, ताजे मागीर गोवा बीजेपीचे सरकाराचें स्थान मुघल आनी सालाजारशाहीचे अंडर जी पुर्तुगीज राजवट आसली ताजे बरोबर येवन बसता. हें कितें चल्लां? कित्याक हें जी गजाल घडल्या ही सारकी निर्लज्ज सरकार सुद्दां जर खंयचें आसलें जाल्यार ही असली गजाल आनी असली घडणूक करची नासली. आनी आज लज्जास्पद जी गोश्ट भारतीय जनता पार्टीचे गोवा सरकारान केल्या, जी गोंयच्या हिंदूंचे देवाचेर आनी देवळाचेर हात घालपाचो, ताजो आमी काँग्रेस पक्षाचे वतीन निशेध करता. जेन्ना ताजे विधी करताले देव खापरेश्वराची, ताका एक पर्टिक्युलर वर्ड आसा आनी हांव आतां पळयतालो, हांवें कम अक्रॉस एक विडियो हांवें पळयला. एक पुजारी आसा, ताणें सारकें डिटेल एक्सप्लेन केला की ती विधीनूय कशे मिस्टेक्स आसल्यो. आनी तो तर सरळ सांगता की तो कोण आयिल्लो तो म्हणटा तो भट काय कोण तें आपल्याक खबर नासलो म्हणटा. आमी मानतात एकदां रस्त्याचे सायडीक घुमटे आसता ऑर क्रॉस आसता ऑर बारीक आनी कितें आसता जाल्यार इन द लार्जर इंट्रस्ट ऑफ द पीपल इन द पब्लीक तें मूव करचें पडटा. पण ते एक विधीशीर पद्दतीन पद्दतशीर हातून मूव करून ताका पयलो दुसरो जागो आयडेंटिफाय करून रिस्पेक्टफुली व्हरपाचें आसता. पण हांगा प्रश्न घुमटेचो नासलो, एक कितें बारीक घुमटी नासली. एक म्हणल्यार 200 वर्सां पयलींचो तो वडाचें झाड आसलें. दुसरें म्हणल्यार सगळ्यांत गजाल प्रत्येक गोंयकाराक ही पडटली, तें कसलें सादें देवूळ नासलें केल्लें, काल पयर बांदलेलें, 10 वर्सां पयलीं, 15 वर्सां पयलीं, 20 वर्सां पयलीं बांदलेलें. तें देवूळ आसलें जागेकाराचें, ताका राखणदार म्हणटात, ताका म्हणटात जागेकार. जसो देव बोडगेश्वर आसा, जसो पर्वरी आनी राम बोडेश्वर म्हणून आसा, पुंडलीक देवस्थान आसा, वेताळ आसा सकयल, ताका म्हणटात जागेकार. आनी तुमी बीजेपीचे आज सत्तेच्या हातून इतलो तुमकां सत्ता तकलेक मारली, इतलो उन्माद चडला बीजेपीक सत्तेचो, इतले दंग तुमी आसा, इतले मध्य धुंद तुमी पयशांच्या आनी सत्तेचे मदार जाल्या की तुमी जागेकाराकूच जागे वयल्यान हालयलो. अशें म्हणून कशें करूंक शकता तुमी? कितले लोकांची आस्था, श्रद्धा, विश्वास ते जाग्याचेर आसता. म्हाका खबर आसा, हांव ल्हान आसतना पासून जेन्ना आमी थंयच्यान फ्रॉम पणजी टू म्हापशा और बिचोले सायडीन आमच्या घरा कडेन मया वचपाक अशें जर आमी वता ह्या सायडीनच्यान जाल्यार सदांच थंय पांयां पडून वचप. अजून सुद्दां केन्ना 5-7 आसतना आमी होन मारताले, केन्ना मेळटा तेन्ना देवून पांयां पडटाले. तें एक श्रद्धेचें स्थान तुमी तें झाड काडटा म्हणलां आनी देवूळ उडयलें मोडून आनी देवाची मुर्ती फोडून उडयली, दुर्दशा करून उडयली. ते ताजे पेडाची काल आमी पळयल्या. काल गोंयकाराचो आनी गोंयकाराच्या भावनेचो पराभव जालो आनी कोण जिखले की हे जे बीजेपी सरकार जे तांकां फक्त दिसता आपणाचे डेव्हलपमेंटाचो आनी डेव्हलपमेंटाचेर कसो धंदो चल्ला पळय तो, तांचो कमिशनां आनी तांचो फायदो. आनी आज जे लोक थंय रडटाले, जाणटे, बायलां, भुरगीं थंय रोडून ते कित्याक एक देव आनी देवा बद्दल आमची भावना म्हाका दिसता आर सुप्रीम. आनी अलायनमेंट तर कोणें विचारले, तुमी प्रश्न विचारले, चेंज करून जाता, एक्सिडेंट जाता, पूण रस्ते व्हडले विस्तारले आनी विस्तारून व्हडले रूंद मारप केले म्हणून एक्सिडेंट कमी जाल्या. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर. कला अकादमीत गोंयची संस्कृताय दाखोवपा खातीर 6 ते 16 मार्च मजगती सारस 2025 महोत्सव जातलो. सारस 2025 हो महोत्सव 6 ते 16 मार्च मजगती पणजे कला अकादमी हांगा जातलो. हे कार्यावळीन 550 वयर स्टॉल आसतले. तातूंत 120 उत्तर भारतीय कलाकार आनी विक्रेत्यांक आनी 205 गोंयच्या स्वयंसहाय्यक गटांक दितले. एक उद्देश असा की ह्या कार्यक्रमातल्या माध्यमांतल्यान
आमचे लोकल आर्टिस्ट, आर्टिजन्स, हँडिक्राफ्ट्स हांकां एक प्लॅटफॉर्म दिवपाचो. हो कार्यक्रम किंवा हो जो फेर जो आसा, जो बाजार जो आसा, न्ही फक्त गोंयांत न्ही, देशभरांतल्यान जितले जितले डिस्ट्रिक्ट आसात थंय थंय आमचे गोंयचे आर्टिजन्स किंवा आर्टिस्ट किंवा हँडिक्राफ्ट्स बाकीच्या राज्यांनी डिस्ट्रिक्ट फेरान भितर पार्टिसिपेट करतात. आणि अशांतल्यानूच हो ह्या वर्साचो स्वयंपूर्ण गोवा सारस 2025 हो एक वेगळ्या अंदाजान नवो ताका साज आमी दिवपाचो ठरयलेलो आसा. यशस्वी जावपा खातीर ज्या तरेन बारीक बारीक ज्यो गोश्टी आमकां केअर घेवपाक जाय, CCTV आसतल्यो, बाकीचे सगळे काही गोश्टी, ताका सॅनिटेशन आसतलें किंवा गार्बेज कलेक्शन, ते जशें जशें आमचे डिपार्टमेंटाक आमी ऑलरेडी लायन डिपार्टमेंट आसा तांची बैठक घेवन हो सारस जो आसा तो यशस्वी करपा खातीर आमी प्रयत्न करपाचे ठरलेले आसात. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आणि मुझेफ शेख. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय उरिल्ल्यो खबरो. गोंयच्या कांय वाठारांनी गोंयचे नीज कलाकार प्रेक्षकांक आदल्या तेंपार गाजलेली दर्जेदार संगीत नाटकां दाखोवपाची परंपरा तिगोवन दवरल्या. हालींच हणखणे पेडण्या संबुराजे आनी संगीत धनुर्भंग जाल्यार मयेश चोडन संगीत संशय कल्लोळ ह्या विनोदी नाटकाचो लोकांनी आस्वाद घेतलो. आदी घेऊया हणखण्या देवी भगवती देवस्थानाच्या दुसऱ्या वर्धापन दिसा निमतान सादर जाल्ल्या धनुर्भंग या नारायण बामण गांवकारान बरयल्ल्या आणि नाट्यभूषण रामदास परबान दिग्दर्शित केल्ल्या सदाबहार नाटकातली कांय पदांचो आस्वाद. चोडणा पांडव वाड्यार सादर जाल्ल्या संगीत संशय कल्लोळ या अप्रतिम रितीन सादर केल्ल्या नाटकातल्या पदांचो आस्वाद. नाटकातली पदां सदाबहार गायकी आणि उत्तम दिग्दर्शन आणि अभिनयाक लागून गाजिल्ले संशय कल्लोळ हेवूय नाटक नाट्यभूषण आणि राज्य पुरस्कार प्राप्त रामदास परबान दिग्दर्शित केल्ले. शिवानंद दाबोळकरान ऑर्गन जाल्यार दत्तराज च्यारीन तबलो सांगात दिलो. थळाव्या कलाकारांक सोनिया शेटये आणि शारदा शेटकर या स्त्री कलाकारांबरोबर रुचिरा कोळणकर आणि प्रेरणा नावेलकार या गावातल्या चली कलाकारांनी बरी साथ दिली. शारदा शेटकराचे गायकीन लोकांचेर मोनेळ घातलो. घेऊया नाटकातल्या फामाद पदांचो आनंद.
गोवा 365 खातीर जवाहर बर्वे आनी मुजेफ शेख. सुके हवामान आशिल्ल्यान गोंयांत उष्णतायेचो येल्लो अलर्ट दिला. तापमान 35 ते 37 डिग्री सेल्सियस मेरेन आसतले. मंगळारा उष्ण आनी दमट हवामान अणभवपाक मेळटले. ह्या वेळार चडांत चड आनी उण्यांत उणें तापमान सामान्य परस चड उरतलें अशें तापमानाचो दृश्टिकोन सुचयता. अदमास केल्ले चडांत चड तापमान सुमार 36 डिग्री सेल्सियस मेरेन पावपाची शक्यताय आसा, जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 23 डिग्री सेल्सियसाच्या सुमाराक उरतलें, जाका लागून राती उष्णताय आनी दमट परिस्थिती निर्माण जातली. मंगळारा गरम तापमान. मंगळारा सुके तापमान सामान्य परस चड उरतलें. चडावत तापमान 35 ते 37 डिग्री सेल्सियसा मजगती. मंगळारचे चडावत आनी उणें तापमान 36 आनी 23 डिग्री सेल्सियसाच्या मजगती. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसो.